and welcome to HCN Evening News Bulletin with me, Clarissa Camillo. Let's take a look at the top stories for today. Frustrated over irregular water supply, Asagaon villagers have threatened to boycott the upcoming state assembly elections if the government fails to come out with a permanent solution to their water woes. Solve our water issue first and then ask for our votes. Asagaon locals contended. It's been nearly 40 years that people from Asagaon and nearby areas are suffering from water problems. Here's more. Solve our water issue first and then ask for votes, says Asagaon locals. Frustrated over irregular water supply, Asagaon villagers have threatened to boycott the upcoming assembly elections if the government fails to come out with a permanent solution to their water woes. It's been nearly 40 years that people from Asagaon and nearby areas are suffering due to water issues. Now, the villagers of Bade Asagaon have hit the streets with their empty vessels to highlight the issues of irregular water supply, which they are facing for the past several years. The locals demanded that BJP government should first resolve the problems of irregular water supply in the village and then prepare for the upcoming assembly polls. They have threatened to boycott the upcoming elections if the government fails to hamper out a permanent solution regarding the irregular water supply. No water, no vote. No water, no vote. हमका जाए, हमका जाए. हमका जाए. 40 वर्सां पायपलायन सिमेंट पायपलायन आहा ती चेंज करची म्हणून जी आमची पायपलायन जी आहा न्हू वाडयेसून तेंच्यांनी व्हिलांक हॉटेलांक पायपलायनींक कनेक्शनां दिल्या नेवीत सो आमची स्पेशल पायपलायन एक्चुअली बार्यातली डोमेस्टिक तेंच्यांनी कमर्शियल दिल्यात तांकां आणि हॉटेलांक आणि तेंकां तिकडेन डेली उदीक आसता शिवोले सायडीन जावं आनी खंयसर सगळ्यांक उदीक आसता आणि आमकां पयऱ्यान येता इकडे सो आमी ही पायपलायन चेंज करची आणि आमची जी बाद्यान आनी बंदिराक जी पायपलायन आहा ती सेपरेटूच आमकां दिवची अशें लेटर केल्लें हेका चीफ एक्झिक्युटीव इंजिनियरा सो अजून पासून काय तो प्रोसेस चाललो ना मार्चान आमी गेल्ले पाणी येयच ना रातच्या 2 पाणी कोणाक सोडटा बिल केन्ना भरून घेता रातचे का सकाळचे हा डेलीच तशें उठ जाल्यार उदकूच आसा ना च्या करतले नाल्यार कितें ना टॉयलेटीक वयतले नाल्यार ना कितको तेप जाले आयज 4.5 वर्सां जाली 1 आनी 2 दिसाची न्हू ही खबर सणाचे दीस आणि अशें जर जायना आमी PWDचेर मोर्चा व्हरतली आणि कितें करूंक जाय तें आमी करतली. आणि जेन्नाच्यान इलेक्ट्रिसिटी केबलाचें काम जेन्नाच्यान केल्लेलें आहा तेंच्यांनी तेन्नाच्यान उदकाचो प्रॉब्लेम चड जाला आणि इलेक्ट्रिसिटी केबलाचें काम करून आमकां इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लेम उदीक सोडूनच दी इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लेम आसा आमकां 3000 बायलांक उदीक सद्या आमकां 3000 लोकांक पिवंक उदीक मेळना तेका लागून हांवें कितें म्हटलें जर 7 दिसां भितर आमकां बुस्टर बसया आनी तात्पुरती आमची सोय करा कितें प्रॉब्लेम जाला न्ही थंय जाल्यार बुस्टर आनी खूब प्रोविजन आहा म्हाका सांगा कोण तरी व्हडलो कोण तरी येता नेतो येता पळय तेन्ना दुसऱ्याच दिसा रोड सापून राती भितर पेंट खंयचे बॅनर खंयचे अशें करून सगळ्यो गोश्टी घडटा उदकाचें कित्याक घडना उदीक ना न्हू सरकारा कडेन सरकारान डिक्लेअर करपाचें ही एरिया आसा न्ही ओके ही एरिया आसा न्ही ह्या एरियेचे आमी पयशे घेयना नळाचे आमी लायटीचे पयशे घेयना ती गरीब एरिया तेंच्यान त्या पयशान आपलें उदीक अरेंज करप अशें डिक्लेअर करपाचें सरकारान कितले तेप जालो मागीर जाता आमच्या दारार आमकां पळया तेन्ना आमकां आतां उदीक सोडलेलें आमी तांकां पळोवची नासली. एखादी गाडी घेतल्यार 5 वर्सांनी सर्व्हिसिंग करची पडटा पूण ह्या 25 वर्साची पायपलायनींग आदीक म्हणत खंय मेंटेनन्स सुद्दां करूंक ना सो ह्यो एक दुर्दैवाची गजाल आहा. तशेंच आमी जेन्ना मतां मारता ह्या इलेक्शनाक विश्वासान मारता की आमकां बरें रोड उदक जावं लायट मेळटली पूण दुर्दैवान आमकां प्रत्येक फावट सेफ पळोवचें पडटा की आमी 5 वर्सांक मत मारता आनी 5 वर्सांक त्या कोणूच दिसना हे सर्वांत सगळी निशेधाची गरज आसा. In a new twist to modern maths, Transport Minister Marvin Gurino claims 100% is not 100%. Any program of any government, when they say 100%, it's never 100%. He was speaking in connection with the Chief Minister's assurance to give Goa pothole-free roads by the 1st of November. On the other hand, PWD Minister Deepak Pavaskar says only 80% of the roads in Goa are repaired. Watch. In a new twist to the modern maths, Transport Minister Marvin Gurino claimed that 100% is not 100%. Any program of any government, when they say 100%, it's never 100%. He was speaking in connection to Chief Minister's assurance to give Goa pothole-free roads by the 1st of November. While on the other hand, PWD Minister Deepak Pavaskar says 80% of the roads in Goa are repaired. Watch. Goa will be pothole free.
on 1st of November, but there are many places in Goa which the See, roads are listen, still. when you say pothole free 100%, there is always a threshold that in maximum of the area will be covered and is being covered. Work is going on. So why are you worried? Everywhere ultimately it will be covered. If you say 100% in any program of government of India or government of some other country also, when it is 100%, never 100%. It is a certain percentage. Once you cross that, it is called 100%. But here we want that not a single pothole will be there. Government has started the work. Monsoons have just stopped. You will see the results in a few weeks' time. नॅशनल हायवे जो इंटरनल आहे कित्याचे हे सगळे MDR आणि विलेज रोड आणि शहरातले रोड गोयचे बाराय तालुक्याच्या 40 मतदारसंघाचे आणि काम 1 तारखेचे 1 नोव्हेंबर पयलीं जावपा आसलें. मातशें 80% काम जालां, 20% उरलां. पूण सगळे कडेन आमी बाराय तालुक्या म्हणजे आमची जी रोड्साची वर्क डिविजनां आसा सगळ्यांनी काम वेवस्थीत केल्लें आहा. आनी आतां आमी कितें केलां, आतां ते पोर्ट होल क्लियर केल्यात आनी सगळ्याक आमी हॉटमिक्स कार्पेट जे पेंडींग उरलेलें तेंय स्टार्ट केलां. हॉटमिक्स कार्पेट प्लांट जे आसा तेय स्टार्ट केल्ले आहा. नॅशनल हायवे आमचे माननीय नितीनजी गडकरी यांच्यांनी आयज रिव्यू मिटींग घेवन 19 डिसेंबर पयलीं नॅशनल हायवेचे जे पत्रादेवी टू वेर्ना हें काम चल्लें तें कंप्लीट जावपा जाय अशें कॉन्ट्रॅक्टरांक सांगिल्लें आसा. ते प्रमाणे म्हाका दिसता हें 24 hours काम चालू उरतलें कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान आनी कंप्लीट जातलें. जुवारीचो एक ब्रीज आसतलो आनी कोलवाळचो एक ब्रीज नासतलो. कोलवाळचो ब्रीज नासतलो तितून तो मातसो 2 महिने लेट येतलो. बाकी सगळे एंटायर रोड जो आसा फोर लेन जो आसा तो फोर लेन कंप्लीट जाता. खड्डे पूर्ण झाले, खड्डे भरून पूर्ण झाले. 80% काम कंप्लीट जाला, 20% बॅलन्स उरला आणि काम चालू आसा. आयच्या पावसात परत वयचे ना मध्ये एकदम एवढा पावस आमच्या हातीन न्ही. एवढ्या पातळ पद्धतीने. Today is the 3rd November, and this is the reality of Goan roads. Chief Minister's 1st November deadline on pothole goes down the drain. Goan roads still exhibit potholes. Recently, Chief Minister Dr. Pramod Sawant had firmly assured that all national, state highways and the main roads across the state would be repaired and no such roads will have any pothole by the 1st of November. Even the PWD Minister, Deepak Pavaskar, has been promising for last 3 years that the roads would be repaired or tarred. Today in this special story, we showcase the actual reality of Goan roads with the glary visuals. Simply put, CM has failed to keep up to his promise of providing good and pothole-free roads to the Goans. Striking contract teachers heaved a huge sigh of relief as Chief Minister Dr. Pramod Sawant met them on Wednesday morning and assured them 25,000 rupees salary per month with annual increment. Chief Minister also assured that contract basis teachers will be given first preference when job vacancies arise. The striking contract teachers withdrew their strike at Azad Maidan after 8 days on Chief Minister Pramod Sawant's assurance that they will get an increment of rupees 10,000. हांवें म्हाजी ऑर्डर जी काडली आहा पळय न्ही ही 29-10 तारखे दिसा काडलेली आसा. तांकां 16,000 रुपया पगार मेळटालो. ताज्या उपरांत तांचो ह्या जुनाच्यान 10,000 रुपया 25,000 रुपया पगार जाल्लो आसा. तांकां पयलीं 10 म्हयन्याचो पगार मेळटालो. रेग्युलर आतां तांकां 12 म्हयन्याचो 12 म्हयने पगार मेळटलो. जे टिचरा खातीर करपाक जाता तें सगळें केलां. वॉटेवर द थिंग सर्व शिक्षा अभियानान तेच्या भितरले 5-6 टिचरा खातीर क्वॉलिफिकेशनाचो इशू आहा. बट तरी सुद्दां तो सायडीक दवरून गेली 10 वर्सांची तेची सर्वीस आसा. कायद्यान जितके दिवपाक मेळटा तितके आमी दिल्ले आसा. हांवें तांकां ही गजाल तांकां स्ट्रायकाक बसच्या पयलीं सांगलेलें, तेच्या पयलीं काडलेली. कित्याक स्ट्रायकाक बसून कितें केलां म्हाका खबर ना, पण हांवें ताका रिक्वेस्ट केलें वॉटेवर द थिंग कायद्या जो आहा पळय न्ही त्या कायद्यान केला. तो 5 वर्सां फाटलो डिमांड तो आतां आमकां हेजी गरज नासली. आतां आमकां कॉन्क्रीट कितें तरी जाय आसलें. आतां तुमच्या फुड्यान CMा कडेन उलयलां आमी म्हणून आतां CM घेवन आयलो इतलो. राज्याचो मुख्यमंत्री जेन्ना घेवन येता तेन्ना आमचे रिस्पेक्ट करपाचें एज अ टीचर म्हणून आमकां रिस्पेक्ट आसा. आनी तेणी 5 रुपया सुद्दां हाडल्यात. आमी तेजे हेका रिस्पेक्ट दिता आसले. कित्याक जाणा तेमी सांगलें की हे सद्या घे तेजे उपरांत बसून डिस्कस. पूण न्ही एक सांगता तुमकां, हो जे आसा ते आमी आत्तां घेतला कित्याक फाल्यां दिवाळी आनी हिंदू आमचो मोठो सण तो. सो हांगा बसून तेणी आमकां तो करपाक नाका आनी तांकांय तो आमी हांगा बसलेले नाका म्हूण ते येवन गेले.
तेज्या उपरांत दिवाळी जाल्या उपरांत परत आमी तांकां मेळटले तेजे डायरेक्टराक दितले आमी कितें आहा तें आनी तेजे उपरांत दुसरो स्टेप जो आहा तो नेक्स्ट दिवाळी उपरांत टेम्पररी सस्पेंडेड म्हणून हय टेम्पररी सस्पेंड ना टेम्पररी एक 4 दिसां खातीर हय टेम्पररी विथड्रॉ अशें म्हणूंक येता कितें 4 दिसां खातीर ना 4 म्हणजे दिवाळी जाल्या उपरांत रोखडेच परत मेळटले बसून डिस्कशन करुया म्हणलें सीएमान सो तुमच्या हुजीर सांगलें बसून सीएम डिस्कशन करुया डिस्कशन केल्या उपरांत कितें तें काँक्रीट डिमांड हा फक्त रेग्युलरायजेशन एटलीस्ट आमचो डिमांड कसो आसलो एटलीस्ट कायद्यान बसना म्हणटा कायदे खूब चेंज करपाक मेळटा आयज बाकीच्या स्टेटींनी बी आपणाची पॉलिसी केला स्टेट पॉलिसी केला त्या अंतर्गत आमी म्हणटा पॉलिसी कर तूं जर तांकां 80,000 दिता जाल्यार आमकांय 80,000 दी म्हणना रेग्युलर टिचराक दिता पूण स्केल बसय स्केलींतल्यान आमचे PF वचूना आमकां लोन फॅसिलिटी मेळना आमच्या महिला ज्यो टिचर आसा तांकां CCL म्हणजे अशें मॅटर्निटी एटलीस्ट मॅटर्निटी तरी मेळची हांगा कशें जाता हे जर महिला टिचर 6 म्हयने मॅटर्निटीचेर गेली जाल्यार 6 म्हयन्याचो पगार कट मागीर तिणी कशें बरो भुरग्याक आपणाच्या तेणी कशें संवसार चलो सो तें नाका बाकीचे जरी आमकां ते सगळें दिना जाल्यार बेजीक ज्यो गोश्टी आसा त्यो आमची मागणी आसा तीच मागणी घेवन आमी बसलेले आयज पर्यंत कांयच जायनासलें पयले तुमी ही केन्नाची ऑर्डर तुमी पळयात ऑर्डर पळयात केन्नाची आसा ती ऑर्डर 19 डिमांड आमचो 17चो डिमांड 19 सांगलो तेणी आनी आयच्या दिसाक आमी 22 आसा 22 लागीं पावले सो कांय गोश्टी अश्यो टिचर्सांक खूब वेट केलो आमी खूब वेट केलो रावले आमी सरकाराचेर विश्वास दवरून रावले पूण जेन्ना कांयच पोटाक जेन्ना भूक लागता पळय तेन्ना पोटाक जेन्ना चिमटो येता तेन्नाच कळटा आनी तेज्या खातीर आमी हांगा येवन आसा आज पळय कशें आसा आमी म्हणटा की डेवलपमेंट व्हडले बंगले आमी आमचो सरकारा कडेन कितें आहा एक टायमार 1000 कोटीचो प्रोजेक्ट 1-2 वर्सां डिले कर कांय प्रॉब्लेम ना पूण आमचे जे पोटाचें आसा तें करा अशें आमचे प्रत्येक वेळा मागणें आसलें ते अजून पर्यंत जावना आतां आयज आमी टेम्पररी हो जो स्ट्रायक आसा तो टेम्पररी दिवाळीच्या सणाक लागून आमी हो सस्पेंड करता तेजे मुखार उलयतले आनी उलयल्या उपरांत जर तेणी मान केले ज्यो कितें गोश्टी आसा डिस्कशनान येतल्यो ना जाल्यार परत आसा तशेंच कंटिन्यू करचें पडटलें To avoid any untoward incidents ahead of Diwali, Margao police had a number of meetings between the representatives of Hindu and Muslim communities and said they have taken effective steps to ensure peace and harmony. In view of certain happenings in Rumdamol, SP South Pankaj Kumar cautioned anti-social elements and called on people not to fall prey to rumors or spread misinformation. It may be recalled that there were counter complaints against both community groups over incidents in Rumdamol and Gogol. One community member recalled traditional Goan communal harmony and said all differences should be burnt along with the Narkasura. Today we have conducted a number of meetings with people from both the communities, and I want to reassure people that effective steps have been taken to ensure that peace and harmony is maintained in the area. We are taking other measures and steps also to ensure that unsocial elements should not be able to create any kind of nuisance in the area, and we will make sure that no untoward incident happens in the area. I request people not to believe any rumors or to spread misinformation. Have deployed police in the area of Rumdamol, and besides the static police, there will be patrolling and area domination by local police. म्हणजे हो एक नेचर पळय आमचो गोंयांत भितर आनी स्पेशली आमच्या हांगा गोंयांत हो केन्नाच कोणा आमी म्हणपाक दिवना आनी हो बरे भशेन कंटिन्यू मुखार आसतलो आनी आतां फाल्यां नरकासूर जे डिफरन्सीस आसा ते नरकासूर वांगडा सगळें लासून उडोवपाचें. खूब लोकांनी हे दिल्लें आसा की फॉर एग्जाम्पल पयलीं कश्यो पीस कमिटी आशिल्ल्यो तश्यो पीस कमिटीज आसच्यो मिसअंडरस्टँडींग जावचें न्ही. काही आउटफिट्स आसात काही ऑर्गनायझेशन्स आसात जे कोण कितें रॉंग करतात तांचेर पुलिसीन आपले इंटेलिजन्स वाडोवन सर्वेलन्स जावं किंवा जे पळय पेट्रोलिंग आसता हें पेट्रोलिंग वाडोवचें आनी जे कितें पळय अनफॉर्च्युनेट इन्सिडंट जे जावपाक शकतात आनी ज्या इन्सिडंटाक लागून शांतता भंग जावपाक शकता अशे इन्सिडंट जावचे न्ही
म्हणून जे कितें करपाची गरज आसा हे वेगळे वेगळे सजेशन्स सगळे वेगळे वेगळे जे लोक आयिल्ले पुलिसूनच ताणीच आपयल्ले कोणाक सो जे कोणाक ताणी आपयले प्रत्येकान आपले तर्फे हे दिल्ले आसात सजेशन्स दिल्ले आसात आतां फुडें पोलिसेचेर आसा की ताणी कशा प्रकारे हाजेर फुडें पावल घालचें पूण आतां पर्यंत ज्या तरेन पोलिसेन हँडल केल्ल्यो आसात सगळ्यो गोश्टी म्हाका दिसता इट इज रियली गुड ह्या येत्या काळान खूब लोक प्रयत्न करतले इन्व्हेस्टिगेट करपाचे की खूब लोक प्रयत्न करतले आमकांय खबर आसा की 4 म्हयन्यांनी इलेक्शन खरेंच जो पळय सामान्य नागरीक आसता ह्या नागरिकांक खंयच डिस्टर्ब जावचें न्ही ह्या नागरिकां मदली शांतता भंग जावची न्ही आनी प्रत्येकाक एक सेन्स ऑफ सिक्युरिटी निर्माण जावची आमची समज कोणी रॉंग कोणी करता जाल्यार तुमी जे आसा तेंचेर एक्शन घेवचें आनी कोण जे आसा इन्स्टिगेट करता कोणाकूय हेंय जे आसा तुमी कंट्रोलान हाडचें आनी गोंय जें आसा आनी गोंयकारपण हें गोंयान सांबाळपाची गरज आसा. Chief Minister Dr. Pramod Sawant has scoffed at AAP Governor Arvind Kejriwal's promise of free pilgrimages to places of worship. He said that BJP is already giving free pilgrimages to several religious groups. Recently, Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal had announced free pilgrimage trips to Valankani, Ayodhya and Ajmer Sharif if AAP comes to power. तुमकां कदाचित आमी बजेटात प्रॉमिस केल्लें म्हाजी स्किमूय तयार जाल्ली त्यांनी बजेटांतली म्हाजी स्कीम पयल्यान सांगलें ऑलरेडी नोटिफाय जावन आयली सुद्दां स्कीम फक्त इतके जातीची आमी तेजें रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी सुरूय जाल्लें आहा कोणाक तीर्थयात्रेक वचूंक जाय आसा तोच आमच्यो कॉपी करता आनी सांगता ताका संवय जाल्ली आसा ही इज अ कॉपी मास्टर म्हणून तुमकां म्हटलें म्हाजे बजेटाचें बुकलेट काडून पळयात आनी स्किमूय ऑलरेडी नोटिफाय जाल्ली ती पळोवन तो आतां एक आमी करतले मागीर सांगपा खातीर नाल्यार हांवें सांगलें म्हणून तेंच्यांनी केलें म्हणपाक बजेटान हायलायटूय जाल्ली बजेटान म्हाका दिसता तुज्या चॅनला वयल्यार काडून पळय तेंच्यांनी प्रत्येक गोश्ट घातलेली तितून ते दिसता तो पेपरूय काडून पळय. तो आज मैं गोवा में ये ऐलान करना चाहता हूं कि हमारी सरकार बनेगी तो गोवा के लोगों को हम फ्री में अयोध्या की तीर्थ यात्रा कराएंगे अयोध्या में श्री रामचंद्र जी के दर्शन करवाएंगे. जो हमारे क्रिश्चियन भाई बहन हैं उनके लिए हम वेलंकनी उनको लेके जाएंगे फ्री तीर्थ यात्रा उनको वेलंकनी की करवाएंगे. जो हमारे मुस्लिम भाई बहन हैं उनको अजमेर शरीफ की यात्रा करवाएंगे. और मुझे बताया गया कई सारे ऐसे लोग हैं गोवा के अंदर जिनको शिरडी में श्रद्धा है उनको शिरडी की तीर्थ यात्रा कराएंगे. Mormugao Municipal Council employees will be praying for a bright Diwali since their salaries have been delayed ahead of Diwali. The reason seems to be the civic body's inconsistent recovery of outstanding dues. MMC Chairperson Damodar Kaskar expressed optimism about releasing salaries of the municipal staff immediately after receiving government grants. Mormugao Municipal Council employees will be praying for their bright Diwali since their salaries have been delayed ahead of Diwali. The reason seems to be that the civic body's inconsistent recovery of outstanding dues. MMC Chairperson Damodar Kaskar expressed optimism about releasing salaries of the municipal staff immediately after receiving government grants. Now with the Diwali at the doorstep, Mormugao Municipal employees are left high and dry without their October salaries. On Tuesday, the MMC Chairperson, Vice Chairperson and Chief Officer held a joint meeting to decide their staff salary. Kaskar told the media, as per the arrangements, we have decided to give Diwali bonus to municipal workers. Daily wage workers will receive their payments and retired municipal workers' pension will be cleared. आम्ही सध्या ज्या भाशेन आमच्याकडे अरेंजमेंट आहा त्या भाशेन आयज आमी म्युनिसिपल वर्कर्सांक बोनस दिवपाचो ठरयला. त्या प्रमाणे डेली वेजीस वर्कर आहा तांकां पेमेंट घालता आनी जे रिटायर जाल्ले आहा तांकां तेंचे पेन्शनीचे क्लियर करतले आनी प्लस तांकां युनिफॉर्म तेंचो अलावन्स दिवपाचो ठरयला. पेमेंट लेट जाला खरो आहा आमकां ते DA अलावन्स येवपाचें आहा तशेंच सॅलरी ग्रांट मेळपाचा आनी आमचे ते लास्ट 2 हेचे इन्स्टॉलमेंट मेळपाचे आहा ते येयले काय आमी तांकां पेमेंट दिवन क्लियर करतले. पेमेंट लेट म्हटल्यार आमकां ते थोडे लिगल एस्पेक्टाक लागून रिकवरी सारकी जायना म्युनिसिपालिटी ताका लागून मातसो लेट जाला.
जावं ना ही खरी खबर आहा हितून काय फटींग पण काय ना सॅलरी आतां सद्या कितें आतां सॅलरी जे घातला हेंच्यांनी आमच्या सीपीन घातलेल्या ती सॅलरी आनी बोनस दिवचो पूण हांव कितें म्हणटा तो जाता तेन्ना आतां सद्या फाल्यां दिवाळी 2 दिसांचेर पावलेले आहा दिवाळीचो सण हो मोठो सण आमच्या हिंदू धर्मान तुका खबर आहा आनी हांगा एम्प्लॉई सगळे हिंदू जावं क्रिस्तांव सगळे एकत्र काम करता सो खंय कोणाक सगळ्यांक अपेक्षा आसता की सॅलरी मेळची आनी आपूण दिवाळी साजरीकरण करतलो दिवे पेटयतलो लायटी पेटयतलो सो हांगा खंय तरी डिले जालो सॅलरी पडची ना अशें हांव म्हणना सॅलरी गावतली पूण ती फाल्यां मेळोंक जाय अशें खूब जाणांची अपेक्षा सो हांव माझे फक्त एकच सरकाराक किंवा म्युन्सिपाल्टीक रिक्वेस्ट कामगारांचो पगार तुम्ही दवरूं नाका कित्याक कामगार मेहनत करता घाण आमचे वर्कर लेबर घाम घालता घाण भरता कळ्ळें ना पूण अशा लेबरांक किंवा कामगारांक पगारा पासून वंचीत करपाचें न्हू तुम्ही कितेंय बाकी ग्रिव्हन्सीस तेंचे मागीर दियात पण फर्स्ट म्हणटा तेका पेमेंट दियात असो माझे म्युन्सिपाल्टीक रिक्वेस्ट चेअरपर्सन चीफ ऑफिसर सगळ्यांक हे माझे रिक्वेस्ट की तांकां पगार पयलो तरी दियात आतां हांव CO चेअरपर्सन आनी चीफ ऑफिसर आणि व्हाईस चेअरपर्सन त्यांची मीटिंग त्यांच्या वचून मेळ्ळा हांव. The Goa Pradesh Congress Committee organized a mega demonstration against the price rise in Mapsa on Wednesday evening. Speaking to the media, AICC leader and Congress Goa election observer P. Chindambaram said that there is no economic justification for increasing petrol, diesel and LPG prices. He added that the party is ready to debate the price rise with any central or state minister. Margai Sura re, Margai Sura. Petrol, diesel, sawai kara. Shabash. Margai Sura re, Margai Sura. Petrol, diesel, sawai kara. की देशभरात फटींगपणाच्या आश्वासनाचेर सत्तेर आयिल्लें सरकार भाजपचें सरकार आज म्हारगाय खंय पावल्ली आसा बारीक मनशाचो आज एक गरीब मनशाचो आज कोणो आज मोडलेलो आसा एके वाटेन लोकांचे जिवाळे भायर सरले आणि दुसऱ्या वाटेन बीजेपी सरकार दिवाळी साजरी करता हे कितले दीस चलतले आता या म्हारगायचो या बीजेपी सरकाराचो आता अंत जावपाची वेळ आयिल्ली आसा करप्शन झाले काय ना म्हारगाय वाडटा इट इज व्हेरी क्लियर आणि करप्शन इतले हा की इवन डेव्हलपमेंट वर्काचेर कामाचेर तुम्ही हो म्हापसा रोड चयला सी द क्वालिटी ऑफ द रोड इट शोज दॅट देर इज व्हेरी बिग करप्शन इन दॅट रोड प्लस एसेन्शियल कम्युनिटीज जावं सगळे आमी इतली म्हारगाय फर्स्ट टाइम दिवाळीची शुभेच्छा दिवची काय ना हे चिंतपाक पडटा कित्याक इतली म्हारगाय जाल्या पूण आमी काळजांतन आमगे काँग्रेस पार्टी वतीन सगळ्याक लोकांक बरी शुभेच्छा दिवाळीची दितात आनी दिता आसतना आमी सांगूं सोदतात की फुडले फावटी तुमची दिवाळी आमकां निवडून हाडात आनी तुमची दिवाळी एकदम बरी जातली म्हूण आमी सगळे बाजार सांगतात. हिंदूचो सण असो म्हणून वळखलो वता दिवाळी म्हणजे दीपावली आणि दीप पेटोवन लोकांचे स्वागत करप अशा ह्या दिवाळेच्या 2 दीस पयलीं हे बीजेपीचे इनसेन्सिटीव सरकार लोकांक दिवाळीचे गिफ्ट दिता आणि गिफ्ट कितें दिता जाल्यार ताचो लोकां कडेन सामान्य मनशाचो संबंद येता स्कुटर चलोवपी मनशाचो संबंद येता गाडी चलोवपी मनशाचो संबंद येता रांदपी बायलांचो संबंद येता ते डिझेल पेट्रोल गॅस हांचे प्रायस परत एकदा वाडयता 10 काय 12 घेतली डिझेल 55 रुपये आशिल्ले आयज ते 110 रुपयांचेर पावले आसा. LPG प्रायस 414 आशिल्लो आमच्या टायमार आयज तो 913 रुपये जाल्लो आसा. कांदो आमच्या टायमार 23 रुपये आशिल्लो हरशीं कांदो दोळ्यांक दुख हाडटालो पूण आयचो प्रायस पळयलो जाल्यार दुख येता 50 रुपयान किलो. ह्या सगळ्या म्हारगाय सुराचे दहन आयज आमच्यो सगळ्यो भयण्यो आमच्यो आवयो आमच्यो धुयो मुखार सरून ह्या म्हारगाय सुराचे आयज दहन करतले. Diwali, one of the most loved and biggest festivals of the Hindu calendar, starts on Thursday. The markets are flooded with Akash Kandils, lamps, and other decorations. Businessman in Panjim said this year the business is better than 2020. The 5-day festival began with Dhanteras and ends with Bhai Dooj.
Meanwhile, on the eve of Diwali, groups of youngsters are set to burn huge Narkasura effigies all across Goa. Narkasur was slain by Lord Krishna, an avatar of Vishnu. Here are some glimpses of Diwali preparations, Dhanteras and Narkasur effigies from across the capital city. दिवाळीचे म्हणजे आमी आतां 15-20 वर्सां जालीं हांव धंदो करता. फाटल्या कोरोनाच्या काळात तेका धंदो ना, कांयच ना. आतां मातसो धंदो मातसो वाडला, तितलो वाडोंक ना, वाडला. पूण तरी आमी बरोच म्हणूंक जाय सद्या तशें जाता. लोक येता आतां येता आतां लोक मातसो येता आनी लोकूय नासले. आमी आकाश कंदील करता, तिथे नरकासूर करता. आतां नरकासूर काबार जाले, ह्या वर्सा थोडे केल्ले अशें. आनी हेचे हे करता आमी क्रिसमसाक ती स्टारां करता आणि पणट्यो बी थोड्यो करता. हो धंदोच आमचो जावन पडला. आणि अशें पणजे आतां तुमी येयल्या, तुमकां कितें प्रॉब्लम बी जाल्ले स्टॉलां लावपाक? ना तशें प्रॉब्लेम कांय ना. आमी पेमेंट करता आनी लायता. आमकां वार्षिक दितात ते. आतां जाले 18-20 वर्सां जालीं. आमकां ते म्युन्सिपालिटी ते कितेंच त्रास करना आमचे. ही दिवाळी खऱ्या अर्थाने अनोखी आहे. कोविडवर मात करून आपण एका नव्या जोमाने, एका नव्या जोशात आपले आयुष्य पुन्हा चालू केलेले आहे. तर या दिवाळीला भरपूर आनंद घ्या. आपल्या मित्रांना, नातेवाईकांना भेटा, आनंद साजरा करा, पण काळजी पण घ्या. रिस्पॉन्स आम्ही ॲक्च्युली 1 महिना पहिली तयारी सुरू केलेली ह्या नरकासुराक. आम्ही रजिस्ट्रेशन पहिली आम्ही सगळे बॅनर्स ऑलरेडी फेसबुकार म्हणा काय इंस्टाग्राम म्हणा काय सगळ्याचेर आमी लायलेलो आसा. सगळ्यात व्हडलो जो आमकां रिस्पॉन्स जो मेळटा हो पेरंट्सां कडल्यान मेळटा. ती पेरंट्स तांकां सदांच प्रोत्साहीत करता की हे मिनी नरकासूर कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करपाक. धाकटे नरकासूर म्हटल्यार भुरग्यांची चड उमेद म्हणून ताच्या प्लॅटफॉर्मा खातीर आमी हो मिनी नरकासूर कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केलेलो आसा. नरकासूर केल्लेलो आसा भुरग्यांनी. ते सगळे भुरगे हिंगा येवन नरकासूर करतात. रातभर नरकासूर करतात. 4-5 जाता आमकां हे नरकासूर करपाक. इतलो त्रास आसा हे लोखणाक. आतां आमी ह्या वर्सा फर्स्ट टायम हो लोखणाचो केला. हे भुरगे उमेदीन हे दिवाळीचो हे उत्सव वाडोवपा खातीर नरकासूर केल्लो आसा. आनी कोविड-19 गेल्या वर्सा आसलेलो म्हणून चड भुरग्यांनी नरकासूर करूंक ना. थोड्यांनीच केलो. उमेदीन आसा सगळे जाण. आमी आतां वास्को दा गामा हेडलँड सोडा थंयसून आतां आमी नरकासूर आतां देवळा कडेन आतां लक्ष्मी नारायण देवस्थान आसा थंयसर आमी आतां नरकासूर कॉम्पिटिशनाक व्हरपाक आसा. आमी नवरात्रीच्या आदल्या दिवशी हो सुरू केल्लो. तो आतां आमी आतां आयज सांजे मेरेन पेंट मारतले आनी सोंपयतले हांगासर आयज. Well, that's all we have in today's news bulletin. Thank you for watching HCN News. For more news and alerts, please do follow us at Oheraldo on Facebook and Twitter. Until then, goodbye and take care.